क्रिस्तते म्हज्या भोव मोगाचे न्हू देव आमचो वरत्या तरान मोग करता ही आमी जाणाव ताणें करून दाखयलां ताच्या एकल्याच जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धरून आमचे पातक आमचे दूख आमकां येवंक असो देवाचो क्रोध पुरो जेजू क्रिस्तान ताच्या कुडींत ओवून तो मरण पावन तिसरे दिसा देवान ताका जिवंत उठयला आनी तो परत्याक वेतलो ताचे ते विस्वासून निदेक गेल्ल्यांक आनी ताका जिवीत आसुल्ल्यांक एका मिनटान नवी कूड दिवन सरकार व्हरूंक तो वेतलो हे आमी मागया सगळ्यांच्या बापा ह्या वेळा हांव तुका अर्गान दिता कित्याक तुवें आमचो असोय मोग केलोय तुज्या क्लास जेजू क्रिस्त दिवन आमकां नवें जिवीत दिलाय आनी आतां आमी आतुरेन रगत सावन ताच्या येण्याक तो येतलो ताच्या बरेंच जावन व्हरून ताच्या व्हंकलेक बापा ह्या वेळार ही सुवात परगट करूंक ही जड्या आमच्या काळजान घाल्ल्याक अर्गा म्हणटना आमचें मागणें जावन आसा ही सुवात साबारांनी आयकचे आनी नवी रचना जायचे तुजें तें तांणी तुवें कितें उतरांत बरयलें तें पात्येचें आनी तुजे पुत्र असो पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग करचे ताच्या उतरान जे आनी तुवें येवंक आसच्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान येवंक आसच्या त्या वरत्या कामान वरते आमी म्हणटा रॅप्चर तातूं वांटेले जायचे म्हणून आमी आमचे मागणे जावन आसा बाप्पा हें टाक सबारीन आयकचे आनी जिणी बदलचे आनी थाय जायचे म्हणून आमची आशा आनी मागणें हें तूं कसो देव जावन आसाय बापा ह्या मागणें आयकल्याक हांव तुका अर्ग म्हणटा आनी हें मागणें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागून मेळ्ळ्याक हांव अर्ग म्हणटा आमेन क्रिस्त ते मोगाचे न्हू एक वाक्य मी सडावत म्हणटा उलयता सुवार्ता दितना ते जावन आसा जुवांक बरयल्ल्या जुवांच्या सुवार्तेंत मोरने अध्यायांत 16वें उतर अशें म्हणटा देवान संवसार असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमधल्यान कोणाचो नाश जायना जावच्याक बगा ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक बारी वरतें बारी मोगाचें उतर जावन आसा आमी म्हणटा असो बारपेटी पसत असो आमी समजना त्या खातीर आमी तेगे पवित्र आत्म्या कडेन समजोवचें बारीक गरजेचें कित्याक देवान आपल्या पुता संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही बगा ताचे मारिपा संवसाराची सोडवण जावच्याक पूण जो जावच्याक 8वें वचन म्हणटा पुता सतमंडल्याची नीत जायना जो कोण जेजू क्रिस्ताक वळखता तो कुर्सान ताची नीत जायना पत्त्या वचून कशें येता जेजू क्रिस्त म्हजे खातीर कुर्सार उमकडलो ताच्या रक्तान म्हजे पातक ताणें बक्षिल्लें म्हज्या बऱ्या कामांनी न्हय बगा जेजू क्रिस्ताच्या रक्तांत हांव नितळ जालो आनी ताच्या येण्याक आमी राखता मगचे न्हू ताची जडती जायना हांगा म्हणटा पुताक सतमंडल्याची नीत जायना पूण जो कोण ताका सतमनिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सतमनिना ह्या कारणान बसो ताची नीत जावन गेल्या सांपार म्हणटा रोमाकारांक बरयल्या 8वें अध्यायान आनी एक वचन हांव तुमकां वाचूंक आशेता आमी वाचता कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 15व्या अध्यायांत सांपावलो अशें म्हणटा आमी वाचया तें 15व्या अध्यायांत सांपावलो म्हणटा कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत भोवनो हांवें तुमकां परगट केली सुवार्थ आतां हांव तुमकां उगडास हाडटां ती तुमीच मानून घेतली तातूंत तुमी आतांय स्थिर आसात कुरिंथकाराच्या सभेक म्हणटा हांवें परगट केल्या तशीच तुमी ती सांबाळटा जाल्यार ही सुवार्थ आमी सांबाळटा जाल्यार तारण जोडटल्यात कितीचे वरवीं तुमी तारण जोडटल्यात ना तर जालें तुमचो भावात निर्फोळ जातलो हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हण तुमकां दिल्लो तो संदेश हो मगाची न्हू हांगा सांपाल खोटो मनीस न्ही जावन आसलो बघा तो एका समर्थींत जियेतलो जुदेव म्हणल्यार समर्थींत तो जियेतलो समर्थ म्हणल्यार ताका पुरो जावन आसलें कोणी समर्थ विरोध उलयल्यार पावलो मारतलो नाश करतलो समर्थी गती तो जीव दितलो पूण ताका जेजू दिश्टीक पडलो आनी ताचे मागीर ताची जिणी बदलली तो समर्थी जावन भायर आयलो आनी तो म्हणटा हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हण तुमकां दिलो तो संदेश हो पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो जेजू क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो ताका निक्के पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसा तो पुनर्जीवन जालें एका कांसांपार म्हणटा तुज्या पातका खातीर ताणें संपूर्ण बलिदान भेटयलें जो तूं ताची विस्वासताय तूं खंडीत तुका येतना ताच्या येण्याक तूं राखून आसाय तुवें उखूल वचचो जावन पावतलें मगचे न्हू
हे जावन आसा सांपवलाची उतरां हांव तुमकां हांवें नवेचें तारून एक टॉक घालां दानियल प्रवादीच्या सबारांनी पळयलां देव बरें करूं म्हणटा सबारांनी शेअर करता देव तुमचे तुमच्या कुटुंबाचे दाराळ बेसांव म्हणून दी आणखी चड मापान शेअर करा जर तुमी आयकूना दयेकन आयकया कित्याक म्हणल्यार आमी अंत्य काळार आसा संवसारार कितें जाता आसा तुमी पळयत आसात न्यूक्लियर वार जावचें आसा हातून आमी न्यूज पळयत येता तुमी न्यूज पळयत आसात संवसारात कितें जाता रशिया अमेरिका कितें जाता तुमी पळयत येतात युक्रेनान कितें जाता इस्रायलान कितें जाता आतां पॅलेस्तीन दोन जावचे चान्स आसा डिवायड जावचे चान्स आसा आनी कशें टेंपल बांदूंक परत रेडी जाता येता हे सर तुमी न्यूजार पळयत आसात देखून बरे न्यूज पळया सगळे न्यूज पळयनाका थोडे आमचे देशांत थोडे न्यूज गुतूना तुमी वाच करा आनी उतार पळया उतार कितें सांगता तें देखून पळया मगची न्हू हांव तुमकां परत्याक पोरण्या सोल्याक करूंक आशेता युनोक जावन आसलो आमी तुमकां आदल्या टायमार युनोक म्हळ्यार एक शिकोणदार तो वर्तें शिकयता पोरण्या सल्ल्यांत तो देवान ताका वयरलो ताका एक प्रवाद दिली देवान ताका वयरलो तो युनोक नव्या सल्ल्यांत आमी वाचता आमी ते वाचता आमी प्रकट जुदाच्या पत्रांत आमी वाचता जुदाच्या पत्रांत आमी वाचता आमी कितें वाचता तें मागीर पळया आतां मगचे न्हू वो येनोक कोण जावन आसलो हांवें तुमकां आदल्या टॉकान दिलें संतती आदाम जावन नव्या मसर आदाम म्हणल्यार मनीस आनी ताचो पूत जावन आसलो शेत आज हांव तुमकां प्रत्येक जावन जराद तो आदाम जावन सवी कुळी जराद म्हळ्यार इंग्लिशान म्हणटा शॅल कम डावन देवून आयिल्लो आनी येनोक म्हळ्यार एक शिकोणदार येनोकाक एक पूत जल्मलो तो जावन आसलो मेतुसला म्हळ्यार ताचें मोरण उलयता ताचे मोरणार अंत्य येता ताचें मोरण संवसाराक अंत्य हाडटा म्हणून अर्थ जराद म्हळ्यार देवून आयिल्लो हांगा येनोक जावन आसलो जरादाचो पूत ताका 65 वर्सांच्या प्रायर आमी जेनेसीस 5 अध्याय गेला उत्पत्ती ग्रंथाचे 5 अध्याय पळयत येनोकाक एक 65 वर्साच्या प्रायर एक देवान प्रकटण दिलें तुका एक पूत जल्मतलो ताका मेतुसला म्हण तुवें ताका नांव दिजें कित्याक ताचें मरण अंत्य हाडटलें येनोक जियेलो 300 वर्सां ताचे मागीर तो देवा सांगता सोल्लो आनी ताका देवा अनुकूल येयलो म्हणून देवाचें उतर सांगता तर मगचे न्हू हांगा खंडीत येनोक एक जिनी असो जियेलो तो देवा सांगता ताणें ओपन केलो देवाक ताणें आपणाक समर्पिलें आनी ह्या संवसाराक एक साक्ष जावन तो जियेलो हांगा आमी पळयता येनोक गुत्त आसुल्लें तसो पूत मेतुसला मरतना संवसाराक अंत्य येतलो तो नेणो आसलो ताका देव ताका वयर व्हरतलो म्हण ते नेणो आसलो बगार मेतुसला मेल्ल्या वेळार संवसाराक अंत्य येतलो म्हण तो जाण आसलो खंडीत जावन येनोक पळयतलो म्हजो पूत हो मेलो की खंय गेलो आणखी वेळ जालो येवना त्या दारार टेलिफोन नातुरलें तो राखतलो बसून हो म्हजो पूत आणखी येवना 2 दीस जाले 3 दीस जाले खंय पडून मेलो की आतां अंत्य येता त्या सण वयान तो जियेलो देवा सांगता देवा भियान तो सरलो एक नितीवन मनीस जावन तो देवा सांगता सरलो ते म्हणटा जर देव नासलो जाल्यार येनोक नासून येता पूण देव आसल्यार येनोकाक देवान वयर व्हेलो हे आमी उतरान बसता देवान येनोकाक वयर व्हेलो तो 300 वर्सां देवा सांगता सरलो 65 वर्सांच्या प्राय ताका मेतुसला जल्मलो 300 वर्सां ताच्या मागीर तो देवा सांगता गेलो ताच्या मागीर आमी जाणा नोवान एक नावें बांदलें 120 वर्सां नावें बांदलें कित्याक 120 वर्सां म्हणून एक तुमकां सवाल आसा पुरो मगचे न्हू ताका हांवें सोदलें अर्थ 120 वर्सां म्हळ्यार कितें गी म्हण न्हू हांवें ताचो मिनींग सोदलो 120 वर्सां बायबलान आसा 12 जाग्यार आमी पळयता बायबलान थंय एका नंबराक नांवाक एक अर्थ आसा ते आमी पळयलें 120 म्हळ्यार इंग्लीश म्हणटा द पासिंग अवे the age of the flesh and the beginning of the age of the spirit म्हळ्यार कुडी मास हे पातक आनी ते जावचें मागीर एक आत्मीची जिवीन सुरू जावचें म्हणल्यार नवें जीवन सुरू जावचें 120 वर्सां आमी जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथाच्या 6 अध्यायान 3 वाचीं आसता ते 120 वर्सां जालीं ताका तें नावें बांदूंक ते 120 वर्सां नावें बांदतना लोक हांसतलो तमाशा करतलो गम्मत करतलो आनी नावें
नव्यान बांधले आम्ही त्यांना उतर वस्ताव माते वाघ बरेले 24 इद्दांत जेजू क्रिस्त म्हणटा नव्याच्या वेळा म्हणत लोक आज आम्ही बिलीवर्स सांगतात तसं आळे जेजू येता तुत्तुरिसा वाजता मेल जो कोण ताचे ते विश्रांती गेली निदे गेली उठतले न्ही जो कोण आसोम येते ह्या उतरात आसा ती बदलतली आनी सर्गिराजा वेतली उतरात जो कोण आसात नवी रस्ता जावन आसात क्रिस्तांव कोण जावन आसात मगचे न्हू 120 वर्सां म्हळ्यार मासा कोड येता नवी रस्ता कोणी आयकुना नवे कोणी आयकुना आजय 2000 वर्सां जालीं कोणी आयकना तांची तसं मरतो आता आनी काय आले कोणेक सांगुल्लें ते हें म्हणून वेतात उतार वसिनात उतार वसल्यार उतरा काल जियोंकू नाका हे प्रकाणयो जेजू 2000 वर्सां म्हणटात येता न्ही बेश्टें बरें म्हणटात पळय कितें उतार कितें म्हणटा पळय बरें मुखाचें न्हू एनोकाक जल्मलो मेतुसेला हा म्हजो पूत नांव एनोक जियेलो आनी मगचे न्हू आमी या आतां नव्या सोल्ल्याक वतू जूत 1 अध्यायांत 1 अध्याय आसचे ते आमी वाचता तर या आमी जुदाचें पत्र म्हणटात 14 वचन कितें म्हणटा पळय वतू जूत एनोक बरयल्लें पत्र कोलता एक्चुअली एक एनोक पूण बूक आसलो तो बायबलांत आमी काणून न्ही मलगाड्यांनी कित्याक म्हळ्यार ते 2 शतमानाच्या पयलीं पुरो उलपन गेलो आनी ओरिजिनल कॉपी नातल्योरी बायबल सांगता तो नांव एनोक म्हणून एक बूक आसलो तर एनोक बुकाचे म्हळ्यार त्या अपोस्तल वचतले जुदाचें पत्र अशें म्हणटा 14 वचन अशें म्हणटा आयकून वाचया न्ही 14 वचन अशें म्हणटा एनोक आदा उपरांत 7वे तकलेसो त्या एनोकान हाचे विशयांत हे परी प्रवाद केलो मगचे न्हू देवाचें उतर अंत्य आरंभार्थ सांगला देव सांगना आरंभार्थ सांगला देवान आनी तें उतर जुवांच्या उगडावण्या पुस्तक म्हणटा जाल्लें जावचें येवंक आसचें बायबल जाल्लें जावचें येवंक आसचें पुरो सांगता हांगा पळय एनोक आदा उपरांतले 7वे तकलेसो ते एनोकान हांचे विशयांत ह्या परी प्रवाद केल्लो पळया सर येत टॉपिक आमी दिला जेजू 10,000 संत सांगता केले देव नेतलो म्हणून पळया सुरेशपूर आपल्या लक्षांतर भक्ता संगी सुरेशपुराची सर्वांची जप्ती करूं ही लक्षांतर कोण जावन आसात आज ह्या रॅप्चरांत हर्पिजो म्हणटा ग्रीकांत उखून व्हेल्ली ती जावन आसात जेजू मुखल्यार धव्या घोड्यार येतलो ताच्या फाटल्यान ताची वखाल वरता फाटल्यान येतली आनी त्या संवसाराची जर्ती जातली केदां व्हडलें बाग मोगचें आमी फावो न्ही हें जेजू क्रिस्तान आमकां जोड दिलां पळय सुरेशपूर आपल्या लक्षांतर भक्तां संगी सर्वांची जप्ती करूंक येता देवबिरां नातल्या मनशाचे देवबिरांत नासतना ताणें केल्ल्या सर कोट्या करण्या खातीर तसलें देवबिरां नातल्या पातकांनी तांचे विरोध उसरल्या सर निंदा तीर्पू दिवंकू तो येता मगचे न्हू केदां व्हरते बाग आज आमी नवी रचना जावन हे उतार वळखून जेल्यार समी जेजू क्रिस्त सांगता 7 वर्सां स्वर्गार खाजा जातलें गम्मत आसतलें तें आमकां इनाम मेळटलें कुर्रो मेळटलो ताच्या मागीर समी मुखल्याक धव्या घोड्यार येतलो ताचे सांगता आमी फाटल्यान वखाल जावन येतलो संवसार अंत्य जातलो ताचे सांगता संवसारांत आमी 1000 वर्सां राज्यभार करतले मागीर येतलें नवें जेरुसलेम आनी नवें सर्ग तर मग आणखी मुखार आमी पळय ही जावन आसा तें आज तूं जेजू क्रिस्ताक पातयेलें जेजू क्रिस्त ते आसा ती एक बरी खबर आसा त्यात जुदाच्या पत्रांत 20 अध्याय 20 वचन अशें म्हणटा 20 वचन अशें म्हणटा तें आमी पळया तें कितें म्हणटा 20 वचन पूण तुमी मगचे न्हू म्हळ्यार देवाक बारी लगेसली जो कोण जेजू क्रिस्ता वळखली जेजू क्रिस्ता ते जियेतल्यांक मगचे न्हू म्हणटा हांगा जुदा ताच्या पत्रांत तो म्हणटा कितें म्हणटा पूण तुमी मगचे न्हू तुमच्या भोव पवित्र बोवार्थाचेर तुमचें जिवीत बांदून हाड बोवार्थाचेर खंयचो बोवार्थ हें उतार जेजू क्रिस्त म्हज्या खातीर मेलो परता तो जिवंत उठलो तो परत्याक वेतलो तें उतार जावन आसा म्हजें जिवीत ताचें तें हांव नवी रचना ताच्या रक्तान म्हजें पातक संपूर्ण धुवन काडलां फाटलें आयचें परब धुवन काडलां हांव ताचें तें जियेता हांव ताका राखून आसा ह्या बोवार्थाचेर बांदून हाडला पवित्र आत्म्याच्या बळान प्रार्थना करात म्हळ्यार तुमची
सदांची मागणी नाही. बघा पवित्रत्मेच्या म्हणजे उतरान तुम्ही मागणे करा, उतरान तुम्ही जेया. आणि कितें आसा 24 म्हणटा जाल्यार तुमकां पातकांतली सांबाळूंक आनी आपले महिमे मुखार निराप्रदिनी संतुश्ट दवरूंक शांती आसले एकल्याच्या देवाक आमच्या तारकाक आमच्या सैम्या जेजू क्रिस्त उद्देशी जावं महिमा वैभव राजवटी आणि अधिकार सर्वय काळी आदी आता आणि सध्या ಒಟ್ಟು करा म्हणून तर जेजू क्रिस्त कितें म्हणल्यार देव म्हणटा पाऊल म्हणटा एफेसकारांक बरयल्या पत्रान आमी वळखलोळा आमचेर एक मुद्र पडटले पवित्रत्म्याची तो पवित्रत्म आमकां दिसान दीस चलयतलो पूण आमी कांडीचे उतरान जियेचे आनी मग आमी तिगे मुखार या आनी थोडी म्हणटात हे पुरा काणयो आनी मगचे ना संवसारान आमी कितें पळयत येता आमी आयकलें एक बॉम्ब सायक्लोन अमेरिकांत वेस्ट कोस्ट नॉर्थ ईस्ट कॉन्टिनेंटांत भयंकर संवसारान आजी म्हणसर तो सायक्लोन पळोवंक ना खंय जालें एक्सक्यूज मी जाता येता आनी हांवें आयकलां फाल्यां कालिंगी आरू कितें आरू जुवांच्या उकडेपणाच्यांत बारीक मुख्य नंबर ते काले सॅटेलायट फाल्यां पुरो भितर पडटा खंय बुतून आयकलां हांवें न्यूजान पळयलें मगचें पुरो घडीत जाता येता हें पुरो जाता येता जायतें जाता येता तें वल्खे न्हू आमी आमच्याच गांवांत पळयता चिंती पावस धग ह्या वेळार सगळ्यांनी पळयता काल फिलिपिन्सांत भयंकर फ्लड्स चायनान जाले स्पेनान जाले सगळ्यांनी जाता येता ही पुरा देव जेजू म्हणटा मातेवाच्या 24 येद्यांत ही पुरा दुखाच्यो हे घडीत एक स्त्री भुरग्याक बाळान येवच्यो येण्या आंबरी ताच्या मागीर संकश्ट काल येतले म्हणून हांगा जेजू ताच्या व्हंकलेक व्हरतलो मागीर संवसाराचे 7 वर्सां कठीण वर्सां येतली हें सच्च ना कित्याक उतार म्हणटा मगचे उतार म्हणटा जेजू क्रिस्तान म्हणा सर्ग आनी संवसार म्हणजे उतार बदलचे ना ते खंडीत जातलेंत मगचे जर तुमी म्हणटा नो संवसार अंत्य जायना म्हाका भावन आतां एवढें आसा संवसार अंत्य जायना आमी प्रत्येका कोरिंतकाराक बरयल्ल्या 15व्या अध्यायांत कोरिंतकाराक बरयल्लें पयलें पत्र आमी तें पळया 22 वाचया आमी कोरिंतकारांक बरयल्लें पत्र 22 पूण आतां आनी जाकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला मरान पावल्याक मेल्ल्यांतली उठयतले म्हूण तुमी तो जामिनी जाला कित्याक एक मनशावरी मरण आयलें आदां मरण आयलें तशेंच एक मनशावरी मेल्ल्याचें पुरो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त त्या खातीर मनीस जालो 2000 वर्सां पयलीं जेजू क्रिस्त संवसाराचे आरंभ आसलो ताणें तो संवसार आसलो ताचे गतीर आसलो ताचे मायमेर सगळें ताचे गतीर केल्लें जावन आसा जेजू क्रिस्त 2000 वर्सां पयलें आमचे गतीर आयलो जेजू क्रिस्त आरंभातून आसा जुवांचे वंदने मध्ये म्हणटा तो उतार मनीस जालो हांगा पळयता कित्याक एका मनशावरी मरण आयलें तो जावन आसलो आदम पयलो असो मनीस कित्याक तशेंच एका मनशावरी मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपणी येता जशें आदाम तें समेस्त मरता तशें क्रिस्त तें समेस्तान जिवंत उठयतले पूण हर एकल्या ताची सत्य प्रकार सगळ्यांची जामिनी कसो पयले क्रिस्ताक उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटान आसुल्ल्यांक क्रिस्ताच्या एकवटान आसुल्ल्यांक मात उपरांत येतलो अंत जेद्वा सर राजवटकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपले राज ओपून दितलो पुरो नाश जातलो तुमचो संवसार नाश जायना हय पुन्हा बेश्टें आणकी बंचे आशा ना आमी सस्नाक जियेता थोडी चिंतात आमी सस्नाक जियेता ना मगचे न्हू आमी सस्नाक जियेना खंडीत जियेना सस्नाक आमी जियेना संवसार खंडीत नाश जातलो आनी एक उतर आमी पळया पेद्रूचें दुसरें पत्र ते 3 अध्यायांत सान पेद्रू कितें म्हणटा पळया सान पेद्रू दुसरें पत्र 3 अध्याय तो अशें म्हणटा आरने वचन अशें म्हणटा सबार म्हणटात ना नाही परत बेश्टें 2000 आनी काणयो आयकून पुरो जालो सान पेद्रू कितें म्हणटा पळया आरने वचन तें उदकानच तो व्हडसो संवसार बुर्तुगालान नासलो हें नोका तेदळा మెతుసల ఏనోకు పాత్యేనించేలు आमकां जेजू सांगला तो येता म्हण जुवांच्या नाक रित्यान सांगपालो म्हणटा परमेश्वर आसता तो येता आमकां एक उत्तर आसा आमकां एक बाबर्थ आसा आमकां एक विश्वास आसा जेजू येतलो आमी उठतल्या महिमेच्या कुडींत उठतल्या थर मगचे न्हू निर्धार हांगा पळय उदकानच तो व्हडसो संवसार बुर्तुगाल नाश केलो पूण आतां आकाश आनी पृथ्वी त्याच शब्दाच्या सक्तेन जडतेच्या दिसा पर्यंत म्हणजे कोट्या लोकांचो नाश जाता पर्यंत उज्यान भस्म करून म्हण देवान दवरल्या उदकान ते नाश केलो
आज उज्जान नाश करूंक देवान दवरल्यान मगच न्हू हे एक तुमी केदींच विसरचे न्ही सोम्याक एक दीस म्हणल्यार 1000 वर्सां बरी आनी 1000 वर्सां म्हणल्यार एका दिसा बरी थोड्यांक तशें बगता जाल्यार सोमी आपली बसोनी पाळूंक गळाय करिना पूण तुमचे लागीं तो दीक सोंसणी घेता तुमचे मदें कोणूच नाश जायना बगार समेसांनी आपल्या थंय परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा मगच अंतिकलार आसा जेजू म्हणजे एक ओपार आसा निमाणें आयिल्ल्या की तित ताची मजुरी मेळटली म्हणून आज जर तुमी हें उतारसत जेजू क्रिस्त ताच्या रक्तान म्हजें पातक निच्चर जालां हांव देवाचो एक पुत्र जाला तो येता म्हणून तुमी विश्वासात आनी ह्या उतराकार तुमी जियेतात समेच्या उतराच्या अधिकारा सकयल तुमी जियेतात खंडीत जेजू येवच्या येण्यान तुमी वांटे जातल्यात रॅप्चर जातल्यात आनी उखलून उरतल्या आनी थंय आमकां नवी कूड मेळटली 7 वर्सां आमी सर्गार जियेतल्या ताचो मागीर येणोकान चांगले बरी आमी ताची वखाल जावन वरता पटल नेतल्या संवसाराचे अंत आमी पळयतलो मात्र न्ही आमी ताचे सांगता ससनाक जियेतल्या तर तोडो करिनाकात मगच न्हू देखून जर तुमी पळयतात आसा देव बरें करूं शेअर करता देव बरें करूं आमी अंत्यकल्यार आसा देखून आमची व्हिडिओ पेज लायक करा यूट्यूबार सबस्क्रायब करा शेअर करा जर तुमी फाटल्यो व्हिडिओ पळोवना दानियेलाची प्रवाद तांबडी गाय नव्याचे नावेच्यान सेकंड पार्ट हांव फाल्यां पळोवंक येता वेळ आल्यार 8 आज म्हाका ही सुवार्थ देवान दिवंक म्हज्या काळजान जडय गेली त्या खातीर हांवें हाडल्या शेअर करा आनी ह्या कामांत तुमी वांटेली जातना खंडीत जेजू येतना कुरोवन तुमकां एक खंडीत पर्ल मेळटलें आनी तुमचो कोर परतलो कित्याक म्हळ्यार देवाची सुवार्थ प्रगट करून देवान आमकां सांगलां तें आमी केल्यार खंडीत आमकां बेसांव आसा ह्या वेळार म्हजें मागणें जो आसा सर्वांनी सबारांनी सुवार्थ आयकचे जिनी बदलाचे जेजू क्रिस्तान जोडिल्ले स्विकार करचे आनी तो येतना ताच्या येण्यान जिनी बदलूचे म्हणून घालें हांव सोरिनातलो सोरतलो आतां सोरिना नामगचे न्हू खंडीत ते पातक आमी बगसा ताका बगसाने मागचे पूण हें वर्त बोवाळ जावन आसा जेजू क्रिस्तान म्हजे खातीर ताचें रगत तुरून म्हजी फाटलें सर पातक बगसिलां आज ह्या उतरांत हांव जियेतां हांव नवी रचना जावन जियेतां ताचें तें जियेतां ताच्या येण्याक म्हाका हांव समर्पण दितां मगचे न्हू तर वेळ करनाकात देव बरें करूं आनी तुमकां जर कसली सवाल आसा आमकां फोन करियेत आमी केदाळे तयार आसा शिकूंक आनी आमची आशा आमचें मागणें कोण कित्याक देवाची आशा देवाची खुशी कोणें नाश जायनाचो देव बरें करूं प्रत्येक मेळया